दुस्मान जालो तुका ओकमान केलो काळसाक दोपको दिलो बोगसून वेंगेन गेयाक बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मगळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया कालसान तांदूळ दवरतल्यांक बगसोणें दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या सोम्या खाकूत कोळ सोम्या सोम्या खाकूत कोळ सोम्या सोम्या खाकूत कोळ तूं भातक्यांक खापोवंक आयलाय तूं भातक्यांक खापोवंक आयलाय तूं भातक्यांक खापोवंक आयलाय Krista, Krista, kakut kor, Krista, Krista, kakut kor, Krista, Krista, kakut kor. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या सोम्या kakut kor, सोम्या सोम्या kakut kor, सोम्या सोम्या kakut kor. सडकोत बेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं प्रार्थुया देवा आमच्या बापा आत्मीक नवो जीव मेळच्याक तूं आमकां कुडीची दोंगोन करूंक फरमायताय पातोक सोडून तुवें मोगान दिल्ल्यो आज्ञा कालसान थावन पाळूंक आमकां ओदीक ओदीक बळ दी आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलोयता सासणाच्या सासणांक दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप सर्वेस्परा तूं भोव व्हडतो आनी भिरांकूळ देव कोराराक तूं सदांच विस्वाशी तुजो मोग करतात आनी ताच्यो आज्ञा पाळतात तांकां तूं दयाळ आमी पातोक केलां आनी वांकडे तिंकडे वाटेंतल्यान आमी चल्ल्या आमी वायट केलां आनी तुज्या आज्ञाचेर आनी हुकुमाचेर आड वचून तांचे सोडशिली आमी कोडसरल्या तुज्या नांवान आमच्या रासां कुंबरां पुर्वसां आनी हे गांवाचे पुडचे कडेन तुजे सेवक प्रवादी उलयले आनी आमी तांचें आयकूंक ना सर्वेस्परा तुज्या मुखामोडांत सगळोच परजोळ प्रमाणीकपणाचो पूण आमच्या तोंडार काळोख लोजेचो लॉज जुडाच्या लोकांक जेरुसालेमाच्या नागरिकांक आख्खे इस्रायल पोरचेक लागशिल्ल्यांक तशें पयशिल्ल्यांक तुका सोडून वांकडे वाटेंतल्यान गेल्यांक देखून तुवें देसां देसांनी शिंपडलेल्या आमकां सगल्यांक लॉज सर्वेस्परा आमकां सगल्यांक आमच्या रासांक आमच्या कुंबरांक आमच्या पुर्वसांक लोजेची नदर फावो कित्याक आमी तुजेर आड पातोक केलां पूण तुका सर्वेस्परा आमच्या देवा ओदीक सप्तकाकूत करूंक आनी बगसणें दिवंक कित्याक तुजेर आमी कळपल्या सर्वेस्परा आमच्या देवाचो ताळो आमी आयकूंक ना आपल्या सेवकांक प्रवाद्यां उदेशीं दिल्ल्यो आज्ञा आमी पाळूंक ना देवाचें उतर हें साबाक फावो त्या मापान आमच्या पातकांक तो खास्त लायना आनी एक फावट फावो त्या मापान आमच्या पातकांक तो खास्त लायना आमच्या पुर्वसांचो अपराध आमच्या माथ्यार घालूं नाका बेगोबेग तुजी कोणवळाय आमकां दाखय आनी पळय जाल्यार एकदम दोलदिरी साबाक फावो त्या मापान आमच्या पातकांक तो खास्त लायना तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत पाव आमकां देवा आमच्या सोडवणदाराक आमची पातकां बोगोस सर्वेस्परा तुज्या नांवा खातीर आमकां निवार साबाक फावो त्या मापान तो आमकां
आमच्या पातक्यांक तो खास्त लायना. फावो त्या मापान आमच्या पातकांक तो खास्त लायना. तुझे उतर सोम्या आत्मो आनी जिवीत, सासणाच्या जिविताचो निरोप तुजे सोवे आसा. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, तुमचो सर्गेचो बाप दोयाळ, तशींच तुमी दोयाळ जायात. कोणाची नीत करिनाकात आनी तुमची देव नीत करचो ना. कोणाकूच गुन्यांवकार करिनाकात आनी तुमकांय देव गुन्यांवकार करचो ना. दुसऱ्यांक बोगसात आनी तुमकांय देव बक्षितलो. दियात आनी तुमकां मेळटलें. बरें चिकात नामून चेपून हालोवन ओतो सोर सुयेन बदलेलें माप तुमचे उंटयेन पडटलें. कित्याक ज्या मापान तुमी दुसऱ्यांक दितात त्याच मापान तुमकांय मेळटलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान दानियल प्रवादी म्हणटा, आमी वांकडे तिंकडे वाटेन चल्ल्या. देवाच्या आज्ञाचेर आनी हुकुमाचेर आड वचून ताचे सोरशिल्ली आमी कोर सोरल्या. देवाक सोडून वांकडे वाटेन गेल्या. सर्वेस्पराचो ताळो आमी आयकूंक ना. खरेंच आमी हें सगळें केलां. पातकान पडल्या. त्या पासत हो वेळ जावन आसा आमी परतून येवंक आनी देवा कडेन बक्षोणें मागूंक. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां सांगता, ज्या मापान आमी हेरांक दिता त्याच मापान देव आमकां दितलो. जेजू म्हणटा, सर्गेचो बाप दोयाळ, तशीं तुमी दोयाळ जायात. कोणाचीच नीत करिनाकात, देव तुमचो नीत करचो ना. बोगसात आनी देव तुमकां बक्षितलो. दियात आनी तुमकां मेळटलें. दोयाळ जावंक, दुसऱ्यांची नीत करिना जावंक, उदारपणान दिवंक, बोगसूंक देवाची कृपा आमी मागुया. आमेन. विठ्ठल आमची दाना, त्याच बराबर आमची चिंतना. मानता तसली करवो हरदाना, बद्दल सोम्या आमची मोना. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा, उदारपणान उंडो भेटयता. प्रेतोमेन दिला मुनशा पावलान केला, तो सातलो जिविताचो उंडो. सासना सासना देवाक सोय सोय, सासना सासना देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान दाखसरो भेटयता. दाखवालेन दिला मुनशा वावरान केला, तो सातोरो आत्मीक पिवोन. सासना सासना देवाक सोय सोय, सासना सासना देवाक सोय सोय.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपतवे दारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवार सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्गींच्या बापा, आमच्या मागण्यांक दयेन कान दी आनी सर्गींच्या पुतांनी तुजी सेवा करूंक आमकां निर्मिताय देखून संवसारी वस्तूंक आमी लॉकडावनाक जायशें कोर हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपतवे दारा आनी सासणाच्या देवा, सत्कारी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो निजीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नव्या मनान आनी नितोळ काळजान पासकांचो खूब संतोशान समोर तयार जावच्या तूं आमकां वर्सां वरसो काल दिताय. तुजी आमच्या बापाची मोगान भक्ती करून आनी आमच्या पेलाची अगले उमेदीन चाकरी करून तूं आमचे भितर नवें मन रोचताय. जेजूच्या जिविताची वर्ती वर्तिता आमी समोर तांचे वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां. तांचेच वरवीं आमचे भितर तुज्या पुताचो रूप काड तूं अदीक अदीक संपूर्ण करीत आसाय. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सब दरबारा सांगाती तुजी स्तुती आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बदल्या तुझ्या वैभव बांदून सर्गी तुका सोय सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय सोय. सर्गी तुका सोय सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोय. तुज्या पवित्रत्यान धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पळय जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें भोगसोणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वाडोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरा. बावळटाचो घोट पोर गोटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडमणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतल्या आमा समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तार दवरले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवंत बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्का बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीक मेल्ल्या समेस्तांक तुजें कोरसोलीक मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवाद मारये देवाचे माये सांगाती, बागीवंत सुजे तिच्या पोती सांगाता. बागीवंत दोता आनी सत्कारी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली
तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोंक आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू कांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोतपेदार बापा, सोर बोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांत आमच्या सोदगोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावन, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाल्लेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्तीच्या सुखाक आनी आमच्या सोदगोंडाराक जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवां शामत रेखतांव, तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोम्या जेसू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोनदूतांक वडय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशेपरपणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांत. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेतांव. ती आमचे जोडटी आनी कांसारी ना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी होकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुबागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेंत घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका विंगेत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांवक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. जेसू उगडास करीन जाल्यार तुजो काळजाक संतोष आनंद भोगता कितलो. पूण तूं हाचीर साळाय चालय जाल्यार पुरो दादोसकायेन विरून वेचाक ओतमो. पूण तूं हाचीर चालय जाल्यार पुरो दादोसकायेन
virundecha kotmo. सोडपोत विदारा आनी खाकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रुचणीक आनी सगळ्या सगळ्यांक पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडीत पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयेनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरीं जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओदनी कोटाय पावो जावंक आमी मागतां. हे प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्ता आमच्या सोम्या बोरवीं. प्रार्थुया. कणवाड्या बापा जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या बलिदानांत आनी जेवणा वरवीं आमचीं पातकां धुवन वचूं आनी सर्गीच्या सुखांत आमकां वांटो मेळूं. हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. सोडपोत वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. म्हजो पाटलाव करूंक तुजी खोशी जाल्यार तुजो खोरी सुबार चलये म्हज्या फाटल्यान. आपणाच्या जिवाचो जो मनीस मोग करता आपलो जीव खोऱ्यांनी तो सासणांक ओगडायता. ओज्याचो बारखांदार जोर तुमकां सोड लागता. मोचे सूम घेवन तुमकां मेळटोलें समाधान. म्हजो पाटलाव करूंक तुजी खोशी जाल्यार तुजो कुरी सुबार चलये म्हज्या फाटल्यान. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.